मडगांव एमएमसी बागेत येवपी 2 माळ्याच्या इमारतीक विरोध करपाक मडगांव समाजसेवक चिराग नायक हेरां सयत उपोशणाक बसले। ही बाग लोकां खातीर आसा, देखून बागेत इमारत बांदल्यार परिस्थिती आनीक वायट जातली। बागेत चवथ मनोवपाक एक ल्हानशी सुवात आसा। इमारतीचे काम सुरू जालें जाल्यार ती मोडून उडयतले, देखून ते शांततायेन ताका विरोध करतात। आज आयकून खूब वायट दिसता की अशा जाग्याचेर गव्हर्मेंट हाऊ कॅन दे इवन थिंक अबाउट बिल्डिंग अ 2 स्टोरी स्ट्रक्चर ओवर हियर। कित्याक मनान खूब वायट दिसलें ज्या तरेन लोक सांगता पळय। मेन म्हणल्यार कितें आसा, आमकां कांयच आयडिया ना की बाबा हांगा एक्झॅक्टली कितें येता, कोण स्पश्ट तरेन सांगना। आतां कोण कोण जे सांगता त्या प्रमाणे कळटा की हांगा एक कोण सांगता हॉटेल येता, कोण सांगता स्टोर रूम येता, कोण सांगता आनी कितें येता। सो इट इज नॉट एक्सपेक्टेड अशें की बाबा हांगा येवपाचें कितें आसा। आतां जर बाय चान्स हांगा कितें हॉटेल आयलें कितें आयलें, मेन मुद्दो म्हणटा तो हांगा पार्किंगाचो। हांगा तुमी मार्केटान भोंवले आसतले, हांगा पयलीं एक स्कूटर आनी गाडी दवरपाक जागो ना, कसलेंच कांयच वेवस्था ना हांगा। आनी अशें हातून जर हांगा कमर्शियल प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार त्या लोकांनी आनी गाडी पार्क करपाची खंय। मडगांवां आमचे इतले बाजारकार आसा, इतलें व्हडलें मार्केट आसा, वी आर कॉल्ड एज द कमर्शियल कॅपिटल, पूण ह्या कमर्शियल कॅपिटलान आमकां गाडी एक स्कूटर दवरपाक जागो ना। खूबच लोकांची वायट परिस्थिती आसा। दुसऱ्या वटेन एक ऑलरेडी प्रकल्प आसा सरकाराचो तकलेन, वीच इज बीन लायिंग जस्ट इन पेपर सिन्स द लास्ट 10 years। फाटलीं 10 वर्सां जाल्लीं आसा। तो सिनेलता कडेन ओल्ड फिश मार्केटाच्या जाग्याचेर एक प्रोजेक्ट आसा। सो त्या प्रोजेक्टाक तरी तुमी पयशे घाला। स्टेट गव्हर्मेंटान खंय म्युनिसिपालिटी पयशे दिल्ले आसा, 5 काय 7 कोटी कितें तरी तांचे फिक्स्ड डेपॉझिटान आसा, ताजो वापर करा न्ही। ते जर कमी पडटा जाल्यार हांगा 4 कोटी घालपाक तुमकां पयशे खंयच्यान आयले। कावन्सिलरांक सांगलें 10 आनी 15% टॅक्स वाडयता म्हणून, हांगा 3 आनी 5 कोटींनी टॅक्स वाडयल्लो आसा। आनी कित्या खातीर टू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर। म्हजो पॉयंट इज व्हेरी सिंपल। तुमकां जर खर्च करपा जाय जाल्यार मडगांवकाराच्या इंट्रस्टान खर्च करा। हांगा तो पार्किंगाचो प्रोजेक्ट आसा, वॉटेवर तुमचे कडेन 5 कोटी आसा न्ही ऑलरेडी, हांगचे 4 कोटी ताका एड करा आनी 9-10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडा। पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करा। हांगचे जितले कोण बिझनेसमॅन आसा, जे कोण हांगा खरेदी करपा येता, तांकां खूबच त्रास जाता। दीस इज द प्रायोरिटी फॉर मडगांवकार, नॉट दीस व्हायट एलिफंट। हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट। हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला। आमी हांगा बोवाळ करपाक एकठांय जावना आनी लोकांकूय गॅदर करुना, बट टू कन्वे अ सिरियस मेसेज टू मडगांवकार की अळंग तरेन कोणा सांगनासतना ह्या जाग्याचेर 2 स्टोरेड बिल्डींग म्युनिसिपालिटीन पास केल्ली आसा, ज्याचो युसेज कोणाक खबर ना। आनी हे गार्डन मडगांवकाराचें तुमी पळया, हांगा मेंटेनन्स 0 आसा, कोणाक कांय पडून गेल्लें ना। गार्डनान भुरग्यांनी येवपाक जाय, हांगा भुरगीं दिसना कित्याक लोक भितात। हांगा सेक्युरिटी ना, मेंटेनन्स ना, फावंटन्स बंद पडल्या, कोणाक कांयच पडून गेल्लें ना। पाड पडिल्ले आसा, सरकाराक पडून गेल्लें ना, मडगांवच्या आमदाराक पडून गेल्लें ना, म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरांक पडून गेल्लें ना। आतां येदे व्हडले अडंबर 4 कोटीचे ते हांगा उबारपाक सोदता। कोणाक खबर नाशिल्लें, खंयच्याच मडगांवकाराक खबर ना ही गजाल, म्हणून आज हांव हें सांगपा खातीर बसला आनी सिरियसनेस दाखोवपा खातीर आज हांव हंगर स्ट्रायकाचेर बसला की प्रत्येकाक कळुनी की 4 कोटीची ही बिल्डींग कोणाक सांगनासतना आमच्या ह्या ओपन स्पेसान जो एक आयकॉनीक जागो, हाका एक व्हॅल्यू आसा, ह्या जाग्याचेर ही बिल्डींग कित्याक तुमी जाय तें करा। बाकीच्या गव्हर्मेंट बिल्डिंगांनी आनी जाय थंय बांदा, आमकां ही गरज ना। तुमी पयलीं गार्डन सारके तरेन मेंटेन करा, बरे तरेन लायव्हली सामकें गार्डन जावं न्ही। हांगा पळय सोरो पिता, रातचे स्टेशना वयल्यान हांगा लोक येता, चोरयो करता आनी हांगा सामान घेवन बसता चोरयेचें, आनी सकाळ फुडें परत वता। हे गार्डन पडलां, आमी कितलो बोवाळ मारलो, हांगा पाऱ्यार लोक न्हिदता, लॉजिंग ग्रावंड जाल्लो आसा, थंय रोकडा लेबर 150-150 रावता। हांगा मेंटेनन्स ना आनी 4 कोटीची तुमी हांगा इमारत बांदता, कोणा खातीर आनी कोणा विचारून? सगळें लोकांक सांगपा खातीर आज हांव हांगा बसलां। हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट। आमी हांगा पब्लीक असो अपील करून लोकांक हांगा आपोवना, आमकां हांगा बोवाळ घाललो नाका, पूण आमकां एक मेसेज कन्वे करपा जाय की जे चुकता ते चुकता आनी आमी मडगांवकार ओगी रावचे ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।